तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 आणि वळ 38 ते 50 पर्यंत. St. Mark's Gospel, chapter 9 and verses 38 to 50. आमचे विरोध ना तो आमच्या पक्ष असो. जो हांव ताच्या लागीं म्हळें, मेस्त्री तुजे नांवें देवसा सोडयतले एकल्याक आमी देखलो, आनी तो आमच्या पंगड असो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका आडवार नाकात. म्हज्या नांवान असर्यां करन, दुसरेच घडये म्हजे विशयांत अपप्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्ष असो. तुमी क्रिस्ताचे पटलावदार म्हणल्या खातीर कोणीय तुमकां एक कॉप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता, ताचें इनाम ताका केदेंच चुकचें ना. जो कोण म्हाका सत म्हणटले ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पदकां कारान जाता, ताच्या गोमट्याक एक दांत्या पातोर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पदकां कारान जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 हात आसून एमकोणाच्या पालवानांत असल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकय बरें. आनी तुजो पांय तुका पदकां कारान जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 पांय आसून एमकोणाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकय बरें. तुजो दोळो तुका पदकां कारान जाता जाल्यार तो कुंकून खाड. 2 दोळे आसून एमकोणाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याकय बरें. थंय खावपी किडो केदींच मोराना, आनी जळतो उजो केदींच पालवाना. कित्याक हर एका मनशा उज्यान नितळ करूंक जाय. मीठ बरें वय पूण मीठ साळणी जायत जाल्यार कित्यान ताका करसाण दिवची. तुमचें तें मीठ आसूं दी, तेदवां तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यात. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. तुमचें तें मीठ आसूं दी आनी तुमी समाधानान जियेतल्यात. मिठा बरी हेरांक रूच दिवचें तसलें जिवीत जिवंक जेजू अशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमच्या मंगळुरांत रितीर मंदिर सुरू करच्या पयलें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, सरी सुमार 70 फिरगजांनी हांवें रितीर दिल्ल्यो. 1990 आनी 5 इसवेंत हांव 2004 इसवे पर्यंत. आनी ताका आमच्या मंगळूरच्या एका फिरगजेंत लोकांनी एका विगाराक वचून सांगलें, आमी फादर जेरीची रितीर दवरया म्हणून. ह्या आमच्या फिरगजेंत फादर जेरीची आमी 5 दिसांची रितीर दवरया म्हणटाना त्या विगारान त्या लोकांक म्हळें खंय, कितें तो म्हजे वनी बरें सांगता गे तुमकां, कितें तो तुमकां म्हजे वनी बरें सांगता गी म्हणालो. कितें समजलें तुमकां? आपूण हेरा वरनी बरो, हेरा म्हजे वरनी ल्हान ह्या पाड, असलो मनोभाव. आज तुका स्वार्थ प्रगट करूंक सोडिना, तुजो स्वार्थ तुका स्वार्थ प्रगट करूंक अडकळ जाता. तुमी मीठ पळयलां गी? मीठ साकलां न्ही गी? साकलां गी ना? थोड्यांक तें गोड, थोड्यांक तें तीख, थोड्यांक तें आंबट, थोड्यांक तें चप्पे ना गे? सगळ्यांक तूं काय म्हाकाय वय मग मीठ कितें दिता? करसाण दिता. गोड कितें दिता? गोडसाण दिता. आमसाण कितें दिता? आंबट करता वय मग. कोटसाण कितें करता? कोडू लागता वय मग. कोडू केदाळ आसलें गोड जाता गी, गोड आसलें केदाळ खार जाता गी,
खार आसलें दाळा तीख जाता की आज तुवें आनी हांवें आमी जाय जे मिठा बरी म्हणटा देवाचे उतर माथ्या वचवंजेला वचो 5:13 मॅथ्यू चॅप्टर 5:13 तुम्ही पृथ्वीचे मीठ तुम्ही पृथ्वेचे मीठ मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका करसाण दिवची भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मोस्तूंक शिवाय मीठच आळणी जालें म्हळ्यार मीठच आळणी जालें म्हळ्यार मिठान आपणाची रूस वगडायली जाल्यार मिठान आपणाची खारसाण वगडयल्या जाल्यार ते मीठ गी सांगा ते उपकार पडटा की हांगा देवाचे वता तुमी पृथ्वेचे मीठ आमी मिठा बरी हेरांच्या जिवितांत रूच दिवचें तसले आसाचे न्ही तांच्या जिवितांत तांकां कोटसाण जावन गी या तांकां कितें म्हणटात वायट करचें तसलें न्ही आज असलो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचें ते कारण कितें जोच्या वांजेलांत अवस्वर 10 आनी 10 पयलो पंक्त वासा जॉन 10:10 सोर येता पयलो आमचो मात्र सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक ओ सोर आनी सोरां पैकी व्हडलो सोर कोण मोसोर महासोर असतात तुमी सोरां पैकी व्हडलो सोर मोसोर आनी तेच आज आमी आयकता तांच्या पयल्या वाचपांत गणन शास्त्रांत अवस्व 11 पळया कितें जाता थंय मालगड्यांक दिल्लो आत्मो म्हणून बरयलां थंय गणन शास्त्र आनी अवस्व 11 आनी ओळ 24 आयका मालगड्यांक दिल्लो आत्मो मालगड्यांक कितें दिला आत्म्या विशयान बरी शिकोवन आमी आयकली वय मू आत्मो हर एकल्याच्या कुडीन घालप वय मू पूण हांगा दिल्लो विशेष आत्मो पवित्र आत्मो देवाचें देहन्याय जावन मैजेच्या काळार देवान पळया ह्या मालगड्यांक आत्मो दिला म्हणटा देवाचे उतार मैजे भायर गेलो आनी जें कितें सर्वेस्परान ताका सांगलें तें ताणें लोकांक सांगलें ताणें सोरस्पाचे उतारच तो तांकां दितालो सोरस्पाची खुशी तांकां कळीत करतालो सोरस्प कितें मैजे सांगतालो तें मैजे लोकांक सांगतालो आनी ताणें लोकां मदल्या 70 मालगड्यांक एकठांय केले आनी मैजे कितें करता विंगड 70 जाणांक एकठांय करता आनी तांकां तंबा भोंवतणी हाडले त्या तांबा भोंवतणी भायर हाडले सर्वेस्पोर एका कोपान सकला देवलो तो मैजे कडेन उलयलो ताणें मैजेचेर आसलेलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मालगड्यांचेर घालो पळया मैजेचेर आत्मो आसलो वय मैजे कितें पवित्र आत्म्यान देवाच्या आत्म्यान बरलो वय मू आनी हांगा देवाचे वता सांगता सरस परस मैजेक दिल्ल्या आत्म्यांतलो इल्लो आत्मो तो 70 मालगड्यांचेर घालो आनी सकट 70 मालगड्यांक देवान दिलो आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रावाद केलो पळया न्ही आत्मो आयल्या वेळार कितें जाता पवित्र आत्मो तुजेर आयिल्ल्या वेळार तूं न्ही उलयताय कोण उलयता पवित्र आत्मो उलयता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत पळया अवस्वर 10 आनी वळ कितें एक 1 सामुएल चॅप्टर 10:1 सामुएलान एक तेलाची शिशली घेतली आनी ताणें सावलाचे तकलेर तेल ओतलें उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें सर्वेस्परान तुका आपले पर जे इस्रायल असो फुडारी कसो अभिषेक केला पण हांगा सामुएलान सावलाकी तेल आयिल्ल्या वेळार मागलेल्या वेळार सरस्पराच्या नांवान तांचो सोवी वळ कितें म्हणटा तेदना सर्वेस्पर असो आत्मो तुजेर येतलो देवाच्या नांवान सरस्पराच्या नांवान जेन्ना सामुएलान सावलाक तेल आयलो मागलो सरस्पराचो आत्मो ताजेर देवून आयलो आनी तुय तांचे सवे प्रावादपणाच्या आनी जेन्ना पवित्र आत्मो तुजे थंय देवून येता तूं ओगेस रावनाय तूं प्रवाद करताय म्हणजे प्रवाद करचें म्हळ्यार तूं उलयताय तूं न्ही तुजे भितर आसलो आत्मो उलयता थंयसर मागीर पाटये आनी आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्व 2 आनी वळ 14 एक्ट्स चॅप्टर 2:14 तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो आनी ओटल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदेव बाबांनो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो
म्हाका ऐका. पण हांगा पेद्रू प्रवाद करता या कितें करता हांगा प्रसंग करता म्हाका ऐका आनी हांव आतां सांगता त्या उतराक चीत दिया. हाज्या पयलें भिवकुरो पेद्रू हांव ताका वळखना म्हणून 3 फावटी नेगारलेलो तिरस्कार केल्लो पेद्रू जेन्ना ताजेर थंय पवित्र आत्मा येवन बिडार करता धैर्यान उलयता म्हाका ऐका म्हणून. हांगा सामुएलान सावलाकी त्या लायल्या वेळार पवित्र आत्मा ताचेर देंवन येता. 1 Samuel chapter 10 and verse 10 कितें म्हणटा. ते तेंचे भायर सरून गिबेयाक वेतले तेन्ना प्रवाद्यांचो एक पंगड ताका मेळ्ळो. हेर प्रवाद्या सांगता पळय साऊल कितें करता पळया प्रवाद्याचो एक पंगडच ताका मेळटा तेन्ना देवा सोत्मो ताचेर आयलो आनी तो तांचे सवय प्रवादपणाच्या आवेशान भरलो. देवाचो प्रेरक आत्मा तुजेर आसा जाल्यार भाव भयणीनो कशें हांगा प्रवाद्या सांगता साऊल प्रवाद करूंक लागलो. ह्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू थंयसर प्रवाद करूंक लागलो. तांचे थंय आसलो पवित्र आत्मा तुका विंगड विंगड करना. तो पवित्र आत्मा कितें करता कोणाक महिमान दिता. कालीच उलोवन आसतना हो प्रस्ताव हांवें काडूं ना हांगासर आमी उलोवन आसतना बाबा स्टॅनीन तो प्रस्ताव काडलो कित्याक म्हळ्यार एक शिकोवन ताणें आयकली खंय आनी तो भाव पयलीं हांगा आसलो हांगा शिकोवणेंत मात्र सुमार वर्सां आसोनी 7th आसलो वर्सां पासून आसलो आनी आतां भायर गेला. म्हज्या हर एक शिकोवणे विरोधूच ताणें शिकोवन दिवच्यो खंय. हांव हांगा कसले शिकोवन दिता त्या शिकोवणे विरोधूच तो शिकोवन दिता खंय. म्हाका एक सवाल उदेले ते ताजे तेगूनचो आत्मा काम करता आनी म्हजे तेगूनचो आत्मा काम करता म्हण एकच गी साद दिसना. आमी हांगा 5 जाण आसा जर तर 5 जाण 5 रितीन हांगा तुमकां देवाचें उतर दिता जाल्यार एकच आत्मा तुमचें तें आसा आमचें तें आसा तुमकां सांगूंक साद दिसना. पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार तोच एक आत्मा सगळ्यांनी देवाचें उतर दितना त्या पवित्र आत्म्या मुखांत ती सतां ते मिस्तर ते गोटू मात्रणीन बापाक महिमा जातात देवाक महिमा जातात जेजूक महिमा जातात. हाजे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां जुवां सुवांजेला वस्तू 16 आनी वोळ 14 John 16 verse 14. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. तो पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपांत दिला जाल्यार तुमकां कळोवच्यो सर संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्मा कोणाक महिमा दिता. पवित्र आत्मा भाव भयणीन तुज्या म्हज्या आमच्या शिकवणेंत ताज्यो कोडी हाच्यो कोडी काडिना ताणें सांगचे सारकें न्ही हाणें सांगचे सारकें न्ही म्हणना. पवित्र आत्मा जेजू तावन तूं उतार घेता तेच उतार तुमकां परत परत तुमच्या उडासा काडटा आनी अशें कोणाक महिमा दिता. आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. आज हें गरजेचें. पवित्र आत्मा काय अलग न्ही विंगड न्ही. बापातावन येता तो पवित्र आत्मा म्हणटा देवाचें उतर. आतां म्हाका एका पवित्र आत्म्याचें देणे ह्या भावांक पवित्र आत्म्याचें देणे लाभलां तर तो पवित्र आत्मा खंय तावन येता जुवां सुवांजेला वचर 15 आनी वळ 26 John 15 verse 26. बापा तावन भायर सरता. बापा तावन भायर सरता. त्या सात्विक आत्म्यान तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो. बापा तावन भायर सरता. देखून आमी म्हणटा बापाच्या आत्म्या करपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत करपे. बापाच्या आत्म्या करपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत करपे. आतां पाटी आनी म्हजे तें आसलो तोच आत्मा ताचोच वांटो काण ह्या 70 मालगड्यांक दिता म्हणटा देवाचें उतर. ऐका तो मैचे कडेन सर्वेस्पोर एका कुपान सकला देवलो. तो मैजे कडेन उलयलो. ताणें मैजेचेर आसलेलो इल्लो आत्मो घेवन मैजेचेर आसलो तो आत्मो तो 70 मैजेक दिल्ल्या त्या आत्म्याचो इल्लो आत्मो म्हणटा. आतां विंगडगी तसो मैजे तें आसलो आत्मो विंगडगी या मालगड्यांक दिल्लो आत्मो विंगडगी. मैजे तें आसलो तसो आत्मो ताचोच इल्लो आत्मो वांटो वैग आत्मा परमात्मा का एक अंश संसार के और आत्माओं का एक अंश है. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. आत्मा
ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा. आणि मालगड्यांचेर मात्र देवलो मात्र न्ही. पळया मुखार कितें बरयलां. अतमोदांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. सक्कड मालगड्यांनी प्रवाद केलो की मैजे बरीत. प्रवाद केलो म्हणल्यार ते खंयच्यान भरले ते. कुरप्यान भरले, उल्हासान भरले, संतोषान भरले, देवाच्या सक्तेन भरले. सगळ्यान जावन प्रवाद केलो म्हणटा न्हू. आतां कळलो प्रवाद केलो म्हणून सांगू ना, पूण सक्कड सांगात म्हळ्यार कितें करतात. एकाच रितीन उलयतात, धैर्यान उलयतात, ह्या सत उलयतात, ह्या सताक साक्ष दिवन उलयतात. विंगड विंगड न्ही. आनी हांकां मात्र न्ही, ह्या 70 जाणांक मात्र न्ही, त्या दळा आनी दोगांचेरय पवित्र आत्मो देवून आयलो की. पण ऐका, दोग मनीस शिबिरांत रावल्ले. हे भायर आसले वय वडल वाचले म्हण तुमी खंय आसले. खंय एकट्यां 70 मालगड्यां एकट्यां केले आनी तांकां तांबा भोंवतणी हाडिल्ले वय पूण शिबिरा भितर 2 जाण आसले. कोण ते. एकल्याचे नांव एदाद आनी एकल्याचे नांव मेदाद. अतमोदांचेरय आयलो. पण आनी दोगांचेर थंय आसल्यांचेर आयलो की. दोगांचेर तांणी काय विचारलो की. पूण शिबिरा भितर ते आसले. देवान तांकां पवित्र आत्म्याचें देणे जोडूंक ते फावो म्हणून चिंतून पळया न्ही तांचेरय तो पवित्र आत्मो देवून आयलो. एदादाचेर आनी मेदादाचेर. ते शिबिरांतले भायर वचूंक नासले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लीं. पळया न्ही शिबिरांत ते भायर वचूंक नात, बोंतोनी नासले, पूण तांची नांवां दाखल केल्लीं देखून तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. आतां भाव भयणो सगळ्या संवसारांत सुवार्थ परगट जावन आसा. आमी चिंता काली हांगा मात्र म्हणून हर एका भाशेंत कितलोसो लोक सुवार्थ परगट करना आसा, जेजूक परगट करना आसा, देवाच्या रासा खातीर वावर करना आसा. हर एका भाशेचो, हर एका जाती खातीर, हर एका देशाचो म्हणल्यार बरी. आमी कितें बघा जाय आमकां. कितें बघा जाय. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें म्हणजे कितें आशेता म्हणून. सगळ्यांक दिल्लो तर कितलो बरो आसलो म्हणून. सक्कड प्रवाद केल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें. सगळ्यांनी देवाचें उतार दिल्लें तर कितलें बरें आसलें वय देखून हांगा अवकाश जायते फावटी करून दिला हांवें. आमी 5 जाणी आसतना तुमकां हांगा येवन बावडसाची साक्ष दिवंक, देवाचें उतार दिवंक तुमकां अवकाश करून दिला. येतना ती तुमकां उरपा लाभल्या, ती करपा लाभल्या. तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को जायचे, तुजी आनी म्हजी आमची आशा जायचे. सांग पावलाची कितें आशा आसली. आमी वाचता न्ही रोमांकारां बरयल्लें पत्र 1:16. रोमन्स चॅप्टर 1:16. सांग पावलाची कसली आशा आसली. हे सुवार्ते विशयान हांव जाणा. कित्याक सत मानलेल्या प्रती एकल्याक पयले देवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती. पयलें तो कितें जावन आसलो सगळ्यांक कळीत आसा. क्रिस्तांवांक देख दितालो. पूण जेन्ना ताजे पवित्र आत्मो देवून आयलो, ताका मागणी मेळ्ळी, त्या लावणी लाभली, जेन्ना तो अभिषेक जालो, आतां कितें म्हणटा ह्या सुवार्ते विशयान हांव लजाना. कित्याक सत मानलेल्या प्रती एकल्याक पयले देवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती. पळया न्ही कालच हांगा रितीर जाली. बाबा नित्यान आनी आमच्या बहिणी सिंतीन नवे एक स्कुटी हाडली. रितीर जाल्या उपरांत बेंजार म्हणाली जायते वयर डिवायन टावराच्या गेटी मुखार हाडा म्हळ्यार हाडली. आनी बेंचार करच्या पयलीं ती भयण म्हणटा सिंती आमकां हांगा येवन सकट फाव जाल्लें सांगा नाका म्हळ्यार. हांगा येवन फाव जाल्लें न्ही तुमकां जेजूक वळख काडल्या उपरांत, जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत हें फाव जाल्लें म्हूण सांग म्हणटाना पाणले फादर आले पाणले फादर म्हणटा कोण ताका कळना काणी की. हांवें सीदा सांगलें न्ही हांगा आयिल्ल्या वरवीं न्ही म्हाका वळखल्या वरवीं तुमचें तोंड म्हणा नाका हें कोणात हांव न्हू. देखून हांवें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत, जेजूक वळखाल्यार वाळटली शांत. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्यार. साक्ष ताका तुजो प्रवाद म्हळ्यार ताका महिमा दिजे. तुजें थंय खरो पवित्र आत्मा आसलो तुज्या साक्षे मुखांत, तुज्या सेवे मुखांत, तुज्या स्तुती गायना मुखांत, तुज्या प्रवादा मुखांत सम्याक महिमा जायची. सांग पावल कितें आशेतालो. फिलिपिकारांक बरयलेल्या पत्रांत आमी वाचता 4:1 कितें म्हणटा ऐका. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:1. देखून
म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो, कोणाक म्हणटा फिलिप घरांक कितें म्हणटा पावलो, म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता. न्ही फिलिप्पी घरांचो भावार्थ पळोवन तांकां थंय आसली ती उर्बा पळोवन सांपावल कितें म्हणटा, तुमकां पळोवंक तुमकां पळोवन हांव सदां कितलो लालयता. सदांच हांव कितलो लालयता. तुमी म्हजी दादोसकाय, तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट, तुमी म्हजो मुकुट. मोगाच्या न्हू. आतां मुकली वेळ सोम्या थंय थीर रावा. केदाळा तुमी म्हजी दादोसकाय, केदाळा तुमी म्हजो मुकुट. सोम्या थंय, सोम्या थंय वास सोम्या थंय थीर रावा. थीर रावल्ल्या वेळार ओडा संख्यान हांगा येवन बसून उठून गेल्ल्या वेळार न्ही, तुजी म्हणजे आमच्या रेखल्याची दादोसकाय जायचे हांगा येवन सोम्या थंय थीर रावल्ल्या वेळार, भावार्थान थीर रावल्ल्या वेळार. कालच्या शिकोवण्यात थंय सांगलें सांबाळ लायगी तुजो भावार्थ म्हणलें. खरो भावार्थ, थीर भावार्थ, दृढ भावार्थ तुवें सांबाळ लायगी म्हणलें सवाल. आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही, भावार्थ जायत्यांचेर आसा. हांवें काल सांगलां कोणाचेर, जेजूचेर. आनी जेजूचेर हो भावार्थ कोण उपजास करता, तसू पवित्र आत्मो. आतां पवित्र आत्मो तुका आसा जाल्यार खंडीत जावन तुजो भावार्थ जेजूचेर मात हें करता, आसा करता, उबो करता, न्ही आनी खंयच्या धर्माचेर. सकाळीं सकाळीं भायर ते उबो आसतना हांगासर मागणें सुरू जावचे पयलें बाबा डेनिसान म्हाका एक ऑडियो दाखयलो, ऑडियो आयकलो. संवसारी PhD केल्लो एकलो, संवसारी भाशेन उलोवन हांगासर आमी सोम्याच्या एकवटांत हाडूंक पळयता. तो संवसारी येजाक म्हणटा ना, संवसारी वडिलाक काल जावन ताणें सांगल्या बरी जियेल्यार मात्र ताजे सांगात हाताकाल आसल्या मात्र तुवें हें करीत, नाजाल्यार तुवें करूं नजो म्हणून. कोणाच्या हाताकाल आसाजे हांवें, कोणाच्या हाताकाल अधिकाराकाल तुवें आनी हांवें पदवेकाल आसाजे. देवाचे उतर काण दिवे त्या विशयांत. तुजेर आनी म्हजेर आमचेर पदवी कोणाची, सोम्याची. देखून तूं सांपाल कितें म्हणटा, सोम्या थंय तुमी थीर रावा. आनी सोम्या सो आमकां थीर रावंक कृपा कोण दिता, पवित्र आत्मो दिता. जुवांच्या वांजेलांत वसवर 1:15 न्ही, जुवांचो वांजेला वसवर 1:15. सुवान ताचे विशयांत रुजवात येवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता. आनी 17वी वळ, कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिल्लें, पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. धर्मशास्त्र आयलां जावं पर पयलें म्हजे मारिफात, पूण तुका कृपा जोड दिता कोण, कृपेचो सागर कोण. सर्गीच्या राजाच्या कृपेज रे देवोन येवेगेंस तो मोगाज रे. सर्गीच्या राजाच्या कृपेज रे देवोन येवेगेंस तो मोगाज. कृपेचो सागर, कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. संपूर्ण सतावन पावोवचें कोणें, पवित्र आत्म्यान. संपूर्ण कृपा जोड दिवची कोणें, आनी ती कृपा तुका जोड दिल्या, तूं कृपेन भरलाय, सत तुका कळीत केलां, उगोवंक जाताय. प्रवाद करतात की ना, हांगा येदाद आनी मेदाद दोगी त्याच पवित्र आत्म्यान भरल्यात. आनी शिबिरा भितर ते कितें करनासात, तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. प्रवाद करूंक सुरू केलें. आनी ते प्रवाद करतना तांची सूख आसा की पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल ते प्रवाद करतना, ते गायतना, हे स्तुती करतना, ह्या सोम्या वाखाणतना ह्या रांक मसोर जाता. ऐका, एक तरणाटो मोयजेक, कोणाय की न्ही, कोणाय की न्ही, एक तरणाटो आनी कोणी न्ही, कोण मोयजेक लागीं आसलो. कोणा हे मोयजे घट्ट धरलो, कोण तो जोशुआ. पळय न्ही, मोयजे सरस्पराक घट्ट धरलो, या जोनाथानान कोणी जोशुआन कोणाक घट्ट धरला, म्हज्या धन्याक मन जावन असो. जोशुआ कितें म्हणटा, म्हजे लागीं येवन मोयजेकी खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हणलें, येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रायेतावन मोयजेची सेवा करून आसलेल्या नुनाच्या पुतान जोशुआन ताका सांगलें. पळय, हाका मेळो ना, तांकां मेळ्ळें म्हणून हाका मसूर. तरणाटे प्रायेतावन मोयजेची सेवा करनासलो. वास्तीवळ कोणाची सेवा करना, आपले तरणाटे प्रयत्न मोयजेची सेवा करून आसलेल्या
नुनाच्या पुतान कोणाची सेवा करनासलो? हो जोशुआ मैजेची सेवा करनासलो. मैजे कोणाची सेवा करनासलो? ह्या मालगड्यांक विसरून काडलें. हे कोणाच्या सेवे खातीर? हे दाद आनी मेदाद प्रवाद करूंक लागले कोणाच्या सेवेंत? आज बांबनी सारकें जाणा जाय. पूण हांगा जोशुआ मैजेक सभार काळतो तरणाट्या प्रायत्नात मैजेची सेवा करनासलो. मैजे म्हज्या धनिया तांकां आडय. पळय आनी वचून मैजे सांगता तांकां आडय. तांचेर येवन असो पवित्र आत्मा तांकां अधिकार ना, पदवी ना न्ही. सभारपटी सभार जाणांनी देवाच्या वता दितना आमी ताका खंयची पदवी म्हणून, ताका खंयची शिकाप. भाव भयणीन देवान कोणाक विंसला जाल्यार, ताका नमेरला जाल्यार, त्या लायला मागला जाल्यार तूं आनी हांव आमी कोणी विचारूंक न्ही. जर तर ताजे तें असलो आत्मो पवित्र आत्मो कोणा महिमान दिता? बापाक आनी पुता महिमान दिता. तर आमी तांचे सगळे संतोष पावचे. आमी सांचे संतोष पावचे. मोरयो तें पवित्र आत्मा भरलो म्हणटाना एलिझाबेथ मोसोर पावली की स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव तुज्या कुशीचे फळ म्हण वय मू. मात न्ही जे तें पवित्र आत्मा तिजे तें पवित्र आत्मा म्हणटाना एलिझाबेथ त्या कुशवांत असल्या बाळकान उडकी मारली म्हणटा देवाचे. संतोष संतोष. आज असल एक मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जे जर तर पवित्र आत्मा आमच्या थंय काम करता जाल्यार हर एका सेवेंत खाली देवाची उतार दिवच्यान मात्र न्ही, वाचच्यान मात्र न्ही, गायन करच्यान देवा संगीत केलच्यान मात्र न्ही, हर एका सेवेंत ताजे मारिफात पवित्र आत्मा काम करता, हाचे मारिफात पवित्र आत्मा काम करता. आनी सगळी सेवा देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर पवित्र आत्म्याचें काम हे. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं. तर मैजे कितें म्हणटा पळया पळया. खरेंच पवित्र आत्म्यान भरलो मैजे कितें म्हणटा? मैजेन ताका जाप दिली मुजे पासून तूं मोसरी जालाय. मुजे म्हाका दिल्लो आत्मो, मुजे आसलो आत्मो खाण देवा सरस्परा देवान ह्या मालगड्यांचेर घाला. मात्र न्ही हे दादाचेर आनी मेदादाचेर घालाय. देखून म्हाका दिल्लो तांकां दिला म्हण तूं मोसरी जालाय. सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. कित्याक कशी व्हरता मैजे? सरस्परान सगळ्यांकी प्रवाद करूंक फाव केल्लें जाल्यार, सरस्परान सगळ्यांकी ताचो आत्मो दिल्लो जाल्यार कितलें बरें जातें वय की न्ही. तरी आज आमी कितें मागचें? सगळ्यां थंय त्या पवित्र आत्म्यान येवन पिडार करीचे. म्हण सगळ्यांनी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल कितें करीचें? सगळ्या संवसारार प्रवाद करचे, सुवार्ता परगट करची. आनी बेगीस ती सुवार्ता परगट जावन देवाच्या रास्तापन जायचे. म्हणजे एक कितें आशा ती जायची तुजेर म्हणजे आमची खुशी. मैजेन तेंच आशिल्लें पळय न्ही. मैजेच्या काळार मैजे नाजाल्यार म्हणटालो हांव तूं हिरो, हांव तूं न्ही नंबर 1 तुमी सकड. मैजेचे आलोचन पळय मात्र न्ही कितें म्हणटा आशा. पळया परतून वाचती ओळ. मुजे पासून तूं मोसरी जालाय, मुजे पासून तूं मोसरी जालाय. सर्वेस्पराचो सगळो लोक, सर्वेस्पराचो सगळो लोक, सगळे मनशाकुळूच प्रवादी जाल्लो प्रवादी जाल्ले जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांकी सरस्परान आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार, आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देखून आमी कितें मागचे हांगा आशिल्ल्यांनी हर एकल्यांनी? हांवें कितले फावटी तुमकां सांगलां विविध सेवा आसात हांगा वयमू, विविध देणी आसात वयमू. हाज्या पयलें म्हज्या शिकोण्यान सांगलें आशिसचो फ्रांसीस कितें म्हणटा? तुजी ग्रेस काय, तुजो दुडू भांगार म्हाका नाका, तो दुबळ्यांक वांटून दे. देवान दिल्ली देणीक आनी घेवन देवाच्या सेवेक मुखार सर. देवान दिल्ली जानवां आसा, देवान दिल्ली उर्बा आसा, देवान दिल्ले तुका भावार्थ दिल्लो भावार्थ आसा, ह्या देवान दिल्ले तुका कुडीची बोळ भलायकी आसा. समेच्या सेवे खातीर ती दिवन घेवन मुखार सर. तेन्ना तुजें बरें म्हण कशें मैजे तोंड काण दिल्लो तशेंच जावं पुरो तुका आनी म्हाका आमकांय तो दिता. आतां देवान आपल्या शिसांक दिला जाल्यार, जेजून आपल्या शिसांक दिला जाल्यार, मात न्ही जायत्या सेवाकांक दिला जाल्यार तो आमकां दिना गे.
लुकाच्या वांजेलांत अवसर 11 आनी वळ 13 कितें म्हणटा का. लूक चॅप्टर 11 वर्स 13. खोटे जावन आसुनी तुम्ही जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो म्हजो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. कितें मागाजे आनी कित्याक मागाजे. म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळो म्हण हांकां दाखोवंगी. कित्याक म्हाका त्यो पवित्र आत्मो जाय. कित्याक हेरां बरी ताची सेवा करूंक ताका महिमा दिवं. त्या खातीर पवित्र आत्मो न्ही हेरांक हांवें सकला घाल हांवें वयर सोडूंक. देखून सांग पळया मैजीचें मन पळया. देखून मुखली वळ कितें म्हणटा. उपरांत मैजे इस्रायलाच्या मलगड्या सवे शिबिराक परतलो. जाली किती वळ. उपरांत मैजे इस्रायलाच्या मलगड्या सवे शिबिराक परतलो. परतून तांचे सांगात आसा पळया पवित्र आत्म्यान भरलेले आतां सुरविले क्रिस्तांव जाल्यार वय की न्ही. एका भावार्थांत मागण्यान ते कितें करतले. आपोस्ताची कृत्या वर्स 2 आनी वळ 40 आनी 2 कितें म्हणटा का. Acts 2 वर्स 42. सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण आयकूंक पळया न्ही विंगड न्ही एकलो आनी एकल्याचे आयकूंक वचनातलो. सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्यांत. धर्मदूता सांगात आस पोरी आमी आयकले. धर्मदूता सांगात कोण आसले. Acts chapter 1 verse 14 ऐका. Acts chapter 1 and verse 13-14. आणि जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आणि जेजूचे बावी तांचे सवे असले. शिसा सांगत असले अशें ते एक मनान कळन आसतना मागणे करीत आसले. जेन्ना पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता भाव भयणीनो. आमी एकवटता शिकोनदारां सवे सेवा करतल्यां सवे मागणे करतल्यां सवे भावार्थ एकवटतात. समेस्त एका मनाचे जावन. आनी तेच सांगतो Acts chapter 4 verse 32. Acts 4:32. भावार्थ्याचो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हणले की नातलो. हांगासर आमकां ते म्हाका पळोवंक मेळूं ना. खंयच्याय रितीन खंयचोय मोसोर या कितें म्हणटात कोणाक ल्हान सकला करचें कोणाक हें करचें. पूण आमच्या समाजान चलता जायते मदें कितें म्हणटात सुवार्ता परगटणारा मदें हें आसा. सुवार्ता परगट करच्या बदलाक हाजे विशयान ताजे विशयान हांचे विशयान तांचे विशयान कितें वायट सांगून हांगास न्ही हांगा सेवेंत आसले सकड एका मनाचें जावन आसात. समेस्त कितें वाचलें तें भावार्थ्याचो तो मेळ एका काळजाचो एका मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हणले की नातलो. पळया न्ही सकड सांगता मेळटले मातें सांगता हाडटले सांगता घालतले. हर एक सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर ते वापरतले. वेळ मात्र न्ही कालच्या समयकाला तुका दिलें देणी मात्र न्ही. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवां बरी हांगा जाल्यार जायते न्ही एकामेकाच्या गरजान पावल्यान घेना पावतात घेना. खंय एक उलो दिलो तक्षणा. थोडी आसा जावं पुरो थोडी आसतात म्हाका कितें पडोवन गेला म्हणून मागीर तांकां कितें जाता तांची गरज येताना तांकां कोणाचो आदार मेळना. कित्याक ज्या मापान आमी दिता वय की न्ही. आतां हेरांच्या गरजांत आमी पावोंक ना जाल्यार आमकां गरज आसतना ती पावतात घरा आसूं न्ही ते म्हणटात. पण तशें जावंक नजो म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार तो आमकां एकवटायता. हाजे पयलीं सांगलें एफेस घरां पयल्या 15:4-3. पवित्र आत्मा दुस्पटायना पवित्र आत्मा एकवटायता. पूण आनीक आत्मा आसा अशुद्ध आत्मा दुरात्मा म्हणटात तो कितें करता ताजें कामच दुस्पाटावचें विंगड करचें. ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेकांतय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. केन्ना पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां एकवटायता ज्या कुटुंबाक एकवटायता या त्या सभेक एकवटायता या त्या सेवकांक एकवटायता त्या जाल्यार तुमी समाधानेन जियेतात. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान देखून एकामेकाच्या
एकामेकांत समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. पळयानी पवित्र आत्मो समाधानान जिवंक आमकां वाट दाखयता मात्र न्ही ह्या एकवटांत रावंक आमकां करपा दिता. देखून ही गरजेचें भाव भयणीनो. आनी जेजू त्या काळार जेजू आसतना तशें जालां. हेच्या शुभ वर्तमानांत ऐका न्ही मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 9 आनी वळू ऐका 38 तावन वयर कितें पडलां. आमचेर विरोध ना तो आमचे पक्षसो. सो हांव ताचे लागीं म्हळें मेस्त्री तुजे नांवी देवसा सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो. आतां वचू हांव कोण जेसो मोगा आसो शीस वडो मैजे सशी पिर्याद हाडिल्ले कोणे जोशुआन. आनी जोशुआ कोण आपल्या तरणाटपणांत मैजेची आनी हांगा कोण जुवांव. पळया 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 थंय जोशुआय मोसरी हांगा जुवांय मोसरी. जेदना पळया न्ही आमी मनशांक लागीं जाता आमचे ते मोसर शांती येवन रावता. पूण मैजे कोणाक लागीं आशिल्लो. जेजू कोणाक लागीं आशिल्लो. तरी आमी मैजे बरी जायचे जेजू बरी जायचे की या जोशुआ बरी जायचे या जुवांव बरी जायचे. देखो नाका मोसोर हांगा जुवांव येवन कितें म्हणटा जेजूशी मेस्त्री तुजे नांवी देवसा सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडासो न्ही. आमच्या पंगडासो न्ही पळया न्ही ताका आमी तशें करूंक आडवारले. आमच्या पंगडासो न्ही आनी पंगड बांदला. आमच्या पंगडासून देखून जे आमचे पंगड करता हांव भाव म्हयनो मागीर आंगड उक्ती जाली. आमचो यार भले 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 म्हणून गोंया एकल्यान बरें शॉप घालें काय आनी बोर्ड घालो हांगा यो म्हणून. बोर्डाचें हें केलें शॉपाचें नांवच हांगा यो आयस्क्रीम आसा न्ही हांगा यो म्हळ्यार हांगा यो म्हणून तो बोर्ड पळोवन पळोवन सगळो लोक हांगा यो हांगा यो हांगा यो म्हणटा थंय वतालो. एकल्याक मोसोर जालो आनी म्हणालो ताजे ऑपोजीट ताणें घाले आनी एक शॉप घालें आनी बोर्ड घालो थंय वसा नाका. कितें व्हरलें थंय आनी आतां ओके म्हणटा हांगा यो ताजो अंगडींत थंय कितें समजलें. मोसोर आनी कितें पूण जेजू सारकी जाप दिता भाव भयणीनो. कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली ताका आडवार नाकात. म्हज्या नांवान असर्यांकन दुसरेच घडये म्हज्या विशयान अपप्रचार करीत तसलो. म्हज्या विशयान अपप्रचार कोणी करता जाल्यार तो म्हजो शिस्त न्ही. एका घडये जेजू म्हजो सोमी म्हणून आनी एका घडये म्हजो जेजू सोमी न्हय म्हणटा जाल्यार तो अपप्रचार. पूण जेजूच तो सोमी म्हण तो परगट करताय आनी कोणी परगट करता जाल्यार ताका आडय नाकात. आनी कोणी एका घडये जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी म्हणून आनी एका घडये जेजू सोमी न्ही जेजू देव न्ही जेजू मेस्त्री न्ही जेजू व्हडले न्ही म्हणटा जाल्यार तांकां पयस दवरा. तसल्यांक पयस दवरा. हांगा जेजू म्हणटा कितें म्हणालो म्हज्या नांवान असर्यांकन दुसऱ्याच घडये म्हजे विशयान अपप्रचार करता तसलो कोणूच ना. आसा जाल्यार तो म्हजो शिस्त न्ही. जेजू कितें सांगूंक सोदता हांगा तुवें हांवें सगळ्यांनी म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक जाय. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गानी सत्यवंत बळवंत दिवंत देव तो सर्गानी संसारासो एकच मात्र धनी तो. हांवें सत परगट करचें तुवें सत परगट करचें हर एकल्यानी सत परगट करीचे आनी हर एकले सत परगट करतात वय तर आमी संतोश पावचे. माथेवाच्या वांजेलांत वचो 26:14 कितें म्हणटा येतलो एक काळ कितें जातालो ऐका
मॅथ्यू 24:14 आणि सोमेस्त परजान समेस्त परजान सतकळी जावचे समेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संसारार प्रगट सगळ्या संसारार प्रगट जातली आणि उपरांत येतलो अंत अंत कालच राजा पयलें तो व्हिडिओ येयला म्हाका आमच्या त्या प्रियान म्हाका फॉरवर्ड केला काल तुम्ही जाणात पट्टा एकलो भाव आसा वय मू ताचें नांव पयलें तो मुस्लीम मुल्ला जावन आशिल्लो मारियो आतां ताचें नांव मारियो वय पयलेंचें नांव दुसरें ताजें एक व्हिडिओ काल म्हाका फॉरवर्ड केला तो म्हणटा म्हाका खंयच्या पाद्रीन कन्वर्ट केल्लो न्ही बिस्पान कन्वर्ट केल्लो न्ही पाप साहेबांनी म्हाका कन्वर्ट केल्लो न्ही तोच म्हणटा ताज्यांत म्हज्याच पवित्र पुस्तकान म्हाका कन्वर्ट केल्लो आनी जेजू देव म्हणून रुजू केल्लें म्हणटा तो त्या व्हिडिओंत सवाल उदेल ताका ताचो पवित्र ग्रंथ वाचतना आनी ताज्या मागण्या ताका जाप मेळ्ळी तुका अशें बरें हांगासर ताजी खरी जाप आसा पवित्र पुस्तक बायबलांत बायबल वाच तुका सारकें कळटा म्हणून ताज्या पयलेंच्या पवित्र पुस्तकानच ताका ह्या पवित्र पुस्तकाची वाट दाखयली आनी ह्या पवित्र पुस्तका मुखांतर ताका वळख जाल्ली आनी तो आतां म्हणटा जेजू देव म्हणून म्हाका वाट दाखयली म्हज्याच पवित्र पुस्तकांत आनी तें रुजू जाल्लें पवित्र पुस्तकांत म्हळ्यार बायबलांत म्हणटा तो बरी खबर की पाड खबर बरी खबर की पाड खबर आनी आज तो सुवार्ता परगट करना आसा आदी तो कितें जावन आसलो तोच सांगता जावं पुरो ताजे विशयांत ताणें सांगिल्ल्या वरवीं ताकाच ताज्या धर्मांत ताज्या जाती खातीर ताज्या कुटुंबांत जायतें ताका आयकोंक मेळना सोसूंक मेळना जावं पुरो पूण स्वताक तो रुजवात दिवन आसा जेजू भियेलो गे स्वताक रुजवात दिवंक जुआंस वंजेला बसर 18 आनी वळू 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 18:37-38 देखून भावा भयण तूं स्वताक साक्ष दिता जाल्यार भिये नाका कित्याक साक्ष दी जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुजे थंय आयल्या शिवाय त्या स्वताक साक्ष दिवंक तुजे वरीन जावचें ना ऐका तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें लोक कितें म्हणटात कालच्या शिकवणेंत आमी केलां लोक जेजू कोण म्हणटात म्हणल्यार आमकां कळीत आसा तूं राय म्हूण तूं म्हणटाय स्वताक रुजवात दिवची पळया जेजू आयिल्लो कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू कितें म्हणटा स्वताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो स्वताक रुजवात दिवचें म्हजें काम मात न्ही ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयला ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता तरी जेजून कोणा साक्ष दिली पिलाता मुखारी कोणा साक्ष स्वताक आनी सत कोण आतां म्हळ्यार सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारा देखून स्वताक साक्ष जाया आनी तूं स्वताक साक्ष दितना सत कोण बाप सत पूत सत पवित्रात्मा सत देवाचे उतार यास म्हळ्यार बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक त्या गायकी देवाच्या उतरा मुखार तूं साक्ष दिता जाल्यार मोसोर पावंक आसा गे संतोश पावचे वय मू ह्या बाबा की ह्या भयणी की ताकाय सत उगड्यापर्यंत जाला हा त्या सतावरी तो कितें करता रुजवात दिवन आसा जेजू बरी म्हणून देखून ती जायची तुजी म्हणजे आमची दादस काय पूण हांगा जुआ म्हणटा अशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो मुखार ऐका कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो ऐका न्ही कोण जेजूक विरोध न्ही तो आमच्या पक्षेचो पूण कोण जेजूक विरोध आसा तो तुज्या पक्षेचो करून घेनाका हांव इतलें सांगचें जेजूचो दुस्मान आमचो इश्ट जावंक नजो जेजूचो दुस्मान तुजो म्हजो आमचो इश्ट कितें जावं नजो पूण जेजूचो कोण इश्ट आसा जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता आतां जेजूक तुवें तुजो इश्ट म्हूण घेतलाय जाल्यार कान गेलाय जाल्यार स्विकार केला जाल्यार आमी संतोश पावचे की नाका कोणें जेजूक स्विकार केला ते सांगतना आमी संतोश पावचे ओ तुवें जेजूक स्विकार केला आमी स्विकार केला न्ही धर्म आनी जायते सांगना धर्मा प्रचारा नाका आमकां मतांतरां नाका सोडा तें मोतींतल्यान काडा कोणाक साक्ष येयचे आज शांती लाभल्या कोणातावन म्हाका मोग मेळ्ळा कोणातावन म्हाका धैर्य मेळ्ळा कोणातावन म्हाका उजवाड लाभला कोणातावन हांवें जानवाय जोडल्या कोणातावन साक्षी तितलेंच कोणातावन मेळ्ळा ना तसलें कालचे दिसा आमी म्हण ते कांतार म्हळें मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना जेजून देवचो संतोष तो कोण सो देवची ना मेळचो ना
खंयसरी मेळचो ना जेजू देता संतोष तो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी ह्या सताक साक्ष आनी कोणी असली साक्ष देताना म्हाका हांगा दादोस काय बघता हांगा येवन तुमी जेजूक मुखार दोन जेजू जावन तुका हें मेळ्ळें जेजून तुका आस्पाव केलें अरे का ल्हान सांग तेंगी आज म्हजो दिसपडटकास म्हाका जेजू दिता आज म्हाका म्हजें रीण फारीक करूंक जेजून वाट दाखयली अशें जेजूतय तुका जिवीत लाभलां तर त्या जिविताक साक्ष जा आनी त्या दाळा साक्ष दितना आमी सगळ्यांक संतोश पावपाचे न्ही जोशुआ बरी मसोर करचो या जुआंव बरी मसोर करचो देखून जेजू कितें म्हणालो कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. आतां तुका कोणेय एक कोप उदक दिला कित्याक दिला तुवें ताका कुमो केल्या म्हणून तूं क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून ती वळ सारकी का तूं आनी हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून कोणें स्विकार केला ह्या तशें स्विकार करून तुका म्हाका आमकां एक कोप शेळें उदक थंय दिलां तर तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच उदक दिल्ल्याक इनाम तुका कितें दिल्ल्याक उदक तूं क्रिस्ताचो पाटलावदार तूं तुजे मारी ताका क्रिस्ताची वळख जाल्या तर तूं क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार म्हण तुका तें उदक दितना ताजो प्रतिफळ तुका कित्याक दिल्ल्याक ते जायते आसात आज कितल्याच जाणांनी म्हजे कडेन जायते विडियो आसात आज क्रिस्तांवा विशयान कितल्याच जाणांनी बरें उलोवचें आसात आज क्रिस्तांव धर्म आमच्या भारतान येवंक नातलो तर आज सेवा म्हणली आसती ना आसली इस्कॉलां म्हणली आसती ना आसली ह्या कितें म्हणटात आस्पत्र्यो म्हणल्यो आसत्यो नासल्यो आज मनीस आनी की रान मनशा बरी जीवन आसता आसलो आज मनशाक जानवाय म्हणली आसती ना आसली म्हणून जायत्यांचे हे आसात साक्षी आसात तरी आमी क्रिस्ताच्या पाटलादारांनी केल्लें तें बरेंपण काम तें पळोवन कोणी हांव बरो मनीस म्हणून केल्ल्याक न्ही तुका कितें दिलां तर ताजो प्रतिफळ ताका दिल्ल्याक मेळनासतना रावचो ना म्हणटा जेजू म्हळ्यार तांकांय कळीत आसा तूं कित्याक बरें करताय आतां सबार जाण आतां म्हणजे आतां जायते याजक आसात धर्म भयणी आसात जायते सेवक आसात जायत्यांक बरें करना आसात समाज सेवा करणी आसात पिडेस्तांची सेवा करना आसात या अनाथांची सेवा करना आसात विधवींची सेवा करना आसात वय मू आतां मदर तेरेसात तुमी आयकलां जाल्यार एक दीस मदर तेरेसा एका कोटकाराचे पांय धुवन आसले सगळो कोटकाराचो पांय रुवांनी भरल्लो आनी ती अशें तिच्या तातांनी ती नितळ करनासतना एकलो येता ऑफिसर व्हडलो तिका मेळोंक येता मदर हें तूं करताय कशें करताय कशें करूं साद तो म्हणालो की ऑफिसर म्हाका तुवें 1 लाख रुपया दिल्यार हांव करूंक शकना म्हणून 1 लाख रुपया दिल्यार म्हाकाय करूंक जायना म्हणाली ती पूण हांव जेजूच्या मोगान करता म्हणाली कितें जेजूच्या मोगान तुजो जेजू तितलो बरो म्हणालो की ऑफिसर जेजूच्या मोगान करताय तूं जेजू तितलो बरो मदर तेरेसा म्हणाली तितलो बरो म्हणनाका तो कितल्याकी चड बरो तो कितल्याकी चड जेजूच्या मोगान हांव करता म्हणाली तिजी सेवा पळयल्या त्या ऑफिसराक तिजे मुखार कोणाची वळख जाली कोणाची वळख जाली आज सभा जाण आमच्या ह्या जाकांनी ह्या धर्मभयण्यांनी ह्या जायत्या सेवकांनी करच्या सेवेंत जायते जावं प्रते अन्य धर्माचे पूण ते आदार दिवन आसात ते जायते कुमोग करनासात वय मू कित्याक करनासात आनी करचें काम आतां मदर तेरेसा खाली क्रिस्तांवांतून कुमोग मेळ्ळें म्हणजे चिंतात कितें मेळटा म्हणजे चिंतात की मदर तेरेसान आनी तिच्या सांगाती सिस्टरांनी करच्या त्या सेवेंत खाली क्रिस्तांवाचो आदार गी सगळ्या संवसारांत जायत्यांचो आदार आसा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तिने करच्या कामांत तेय वांटेली जाल्यार देखून तांच्या हाका कितें म्हणटात त्या त्यागाक प्रतिफळ मेळनासतना रावचो ना म्हणटा जेजू एक कप शेळें उदक दिलां जाल्यार ताचो प्रतिफळ मेळनासतना रावचो ना म्हळ्यार कितें आमकां
कोणी जेजूच्या नांवान बरें करता जाल्यार भाव भयणीन तांचे सगळे आमचो सहकार आमचो सांगात आमी दिवचो गरजेचो. आमचे वरी करूंक जायना. आतां म्हणचे न्ही आतां तो भाव आसा स्नेहलाचो भाव जोसेफ ताणें करची सेवा आमचे वरी करूंक जायना. तो 2 हप्ते पयलीं आयिल्लो ताणें करची सेवा ते रस्त्यार पडून आशिल्ल्यांक या ते वेल लोकांक पिडेस्तांक हर एका दिसा 800 लोकांक तो ते पिडेस्तांक आनी तेंच्या सांगात आसल्यान जेवण दिता. आनी कोणी ती रस्त्यार पडून आशिल्ल्यांक तो कोलवन थंयसर तांकां बरें करून न्हाणोवन बरें करून न्हेसोवन बरें करून तांचे कार्ड आनी तासोवन केस बरें कट करून बरें करून तांकां नितळ करून दवरून थंय रावंक दिता. मागीर तांची कोबार काण खंय तो ते गेल्ले काय जालें ताच्या कुटुंबाच्यांक मेळोवन फाटीं तांकां ताच्या कुटुंबांत धाडटा. ताणें केल्ली सेवा तुका म्हाका आमकां करूंक जायना. पूण ताज्या सेवेंत आमी हात मेळवीत. ताज्या सेवेंत आमी हात मेळवीत. आमकां ती सेवा करूंक जायना पूण त्या सेवे खातीर कितें गरज पडची कितें दिवंक जाता. कुमोवक पयशांनी गी वस्तूंनी गी उस्त्रा मुखांत गी खाणा जेवणा वरवीं मुखांत गी. देखून भाव भयणीनो अशें आनी हाचो प्रतिफळ ताणें करच्या बऱ्या कामाक देव मेसवाला वय मू आनी ताज्या कामाक तुवें कितें आदार दिलाय ताजेर मात्र गे आशिर्वाद तुजेर ना गी. ताणें म्हाका हें लेटर बरयलें फादर अशें आतां जावन आसा जायते युवा जन ड्रग्स एडिक्ट जावन आसात. जायते तरणाटे चलयो ड्रग्सान सांपडल्यात. देखून तांचे खातीर एक रिहॅबिलिटेशन सेंटर आमी स्टार्ट करूंक पळयलां. जावन आसा काम इल्लो आदार जायचे. हांवें सांगलें हांगा आमचें काम जावन आसा पूण ताका हात उखलना आमी आदार दिला. कितें बरें काम आनी ताजो प्रतिफळ ताजे तर म्हाका मेळना पूण खंडीत जावन त्या बऱ्या मनान ताका आदार दिला देखून हांगा देवाचें उतर सांगता म्हाकाय प्रतिफळ मेळटलो. कित्याक त्या कामा विशयांत तें काम म्हजे वरी करूंक जायना पूण त्या कामाक आमी आदार दिल्ल्या वेळार तुमी जायत्यांनी दिला. जायत्यांनी जावं पुरो वचून एका जेवणाचो खर्च दिला या कितें रांदय गी फळ वस्तू गी तुमी घेवन गेल्यात जावं पुरो सुमार जाण गेल्यात थंय जायते उस्तर कितें दिला जायत्यांनी पयशांचो तुमी सहकार दिला. देवाचें उतर सांगता आमकां हाजो प्रतिफळ मेळनासतना तेदोळ दिल्ले पुरो आनी दिजे की नाका आनी दिजे की नाका. ह्या मनान दिया तो क्रिस्ताचो खरो सेवाक म्हणून देवाक मानवोवचें तो काम करता म्हणून महात्मे क्रिस्ताचो जगडांक तो एकवटायता म्हणून. आतां इतलो लोक आसात हांवें विचारलें ताका पळयल्ल्या वेळार आतां तुजो बार नमनेचो लोक ना क्रिस्तांव थोडेच लोक आसात सडावताचे हिंदू आनी अन्य धर्माचे तर ते तांच्या धर्माचे ना आमी जेजूच्या नांवान तांकां सांगाता मेळ्ळात. जेजूच्या नांवान तांकां वो आदार मेळ्ळा. जेजूच्या नांवान ते रस्त्यार आसले आज बऱ्या घरांत येवन रावल्यात. जेजूच्या नांवान तांकां आज दिसपडतो ग्रास 3 पावटी जेवंक मेळटा. जेजूच्या नांवान आज तांकां बऱ्यांतलें बरें न्हेसोंक दिलां. जेजूच्या नांवान तांकां आज हांगासर दवरून तांच्या हर एका गरजांत आमी पावता. हें केल्लें सकट जेजूच्या नांवान देखून आमी जेजूक मुखार दवरूनच ते मागणेक चलयता म्हणाला. तो कोणाक मुखार दवरला धैर्यान तो म्हणटा जेजूक मुखार दवरूनच आमी मागणें चलयता. जेजूक मुखार दवरूनच थंय देवाक महिमान दिवन आसा. कित्याक आमकां वाट उक्ती जाल्यार आमकां जिवीत लाभला. आज खंय आसले आमी हांगासर कोणें हाडपा वयला. कोणाक महिमा जेजूक महिमा. पवित्र आत्मा ह्या रितीन जेजूक महिमान दिता भाव भयण. तरी आमी पळयचे जेजूच्या पक्षान कोण आसा देखून जेजून म्हळें कोण आमच्या पक्षाचो तो आमचो विरोधी न्हय. आनी कोण विरोधी आसा तो खंडीत जावन जेजूक हें करता तो अपमान करता. कोण जेजू विरोध आसा जेजू हो न्ही जेजू देव न्ही जेजू घालें प्रवादी न्ही जेजू संवसारी मनीस जेजू आमचे बरीत तो जेजूच्या पक्षाचो जायना. तो जेजू विरोधी जाता. मुखार ऐका देखून तो असले संदर्भ कोणी जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक तूं जर तर अडकळ जाता हांगा पथकाचे संदर्भ सुकय म्हणून सांगता देवाचे उतार. पथकाचे संदर्भ सुकयचय जो कोण म्हाका सत मानतेल्या. आता पथकाचे समय सुकय जेजूक सत मानतेल्यांक जर तर कोणी जेजू तावन विंगड करता पयस करता तसल्यांचे काटा. जायत्या क्रिस्तांवांक क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्यांक उलटा शिकोवन दिवन तांकां पयस केल्या ते क्रिस्ताच्या पक्षाचे न्ही. देखून हांव तुमकां सांगचें तांचे तावन तसल्यांत तावन पयस रावा नाजाल्यार तुमी तुमचो भावार्थ होगडयतात मात्र न्ही सचनाचें जिवीत होगडयतात. खंयचीय शिकोवन कोणाची ती शिकोवन तुमच्या भावार्थाक तुमकां अडकळ हाडटा जाल्यार ते क्रिस्त विरोधी. भावार्थ कोणाचेर तुजो भावार्थ जेजूचेर आसा तर
तुजो भावार्थ जेजूचेर आसा तर आनी त्या भावार्थांत तुका कोणी विंगड करता जाल्यार कितें सांगून ते जावन आसात क्रिस्त विरोधी. कित्याक जुवांच्या पयल्या पत्रां वचपात 4 आनी 1-3 कितें म्हणटा? जुवांच्या पयल्या पत्रां वचपात 4:1-3 मोगाच्यानो हर एक प्रेरकात्म्याक तुम्ही बातये नाका. देखून हाजेर आत्म देवलो ताजेर आत्म देवलो तो आत्म्यान भरला म्हण चिंते नाका. तर एक आत्म्याक तुमी पारखून पळया. प्रेरकात्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा. देखून परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्या. फटकिरे प्रवादी जायते आसात. देवातावन येतेल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची. आतां कोण जागी पवित्र आत्म्यान भरला म्हण कशें तुमी वळख धरची? जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणून वळखतलो. हर एक आत्मो देवातावन येता. देव मनीस जावन आयला. जेजूक मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून वळखतलो. हर एक आत्मो देवातावन येता. शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो सारोक तो जालो. शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो. तो आत्मो खंय जावन येता? देवातावन येता. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगेत. देवातावन येना म्हणून सांगेत. म्हणजे जशें जुवान तूं सांगता. देखून तुजो भावार्थ जेजूचेर मात्र न्ही. कोणत्या भावार्थाक साक्ष जाता मात्र न्ही. कोण तांकां मेळिल्ल्या त्या आत्म्या मुखांतर त्याच स्वताक रुजवात दिता. तो म्हज्या पक्ष असो म्हणटा जेजू. मुखार ऐका. देखून म्हाका ताका सत म्हणटल्या की कोणाकी तुमी पातकाक कारान जायनाका म्हणटा. थंय पातकाचे संदर्भ सुखय. सो कोण म्हाका सत मानतेल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून. आतां ताका सत म्हणटल्या खंयच्याय रितीन तूं पातकाक कारण जाताय. खंयच्याय रितीन जेच्या मोगान बरला भावार्थान जियेता बरी भक्ता धरता पाताक सुकोवन बरी जिणी जियेता. तसल्याक तूं पुसलावन म्हणल्यार बरी. जर तर खंयच्याय पातकाक वडताय तर ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. जेजूच्या एकवट आसलेल्यांक पातकां तांणी पातकां आदार जेजू तांणी पयस सारशें करता जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांद ताका दर्यांत उडोवचें बरें म्हण जेजूच सांगता. आनी तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातून उडय. देखून तुज्या हाताची कामां तुका जेजूतान विंगड करता जाल्यार तुज्या दोळ्याची कामां तुका जेजूतान विंगड करता जाल्यार तुवें आयकोनचें सगळें बुरशें तुका जेजूतान विंगड करता जाल्यार तुवें उलोवचें पोसडें बासकळ सगळें तुका जेजूतान पयस करता जाल्यार पळया थंय सांगलां. वास मुखार. तो नात आसून एमकोणाच्या पालवनात असल्या उज्यान तुजो वावर तुका जेजूतान पयस करता जाल्यार. आज जायते लोक आसा क्रिस्तांव म्हण आसा पूण तांचो वावर सोरांचो. मागीर आमकां आयको मेळटलें हाच्या दुसऱ्या वचपा अन्नाडी हंकार ग्रेसकाय. कालीच सांजेर म्हाका फोन आयलो सुमार एक मुक्काल वर उलयतना फादर अशें जालां तशें जालां सत्यानाश जालां. पिवन मार्गार पडटा चारांडेन पडटा कोण उखोल नाटतात. मात्र न्ही जायते फावटी जीव गावत करूंक पळयता. मागीर विचारलें हांवें खंय आसलो कित्याक ना बायला गांवांत आसलीं दोगांय गो बायलां थंय जोडून आसलीं. पूण आतां कितें जालां? आतां बायल म्हणटा म्हाका तो नाका आनी घोव म्हणटा म्हाका तें जाय म्हाका भुरगीं जाय. पूण बायल म्हणटा ना खंयची म्हाका नाका तो नाका म्हाका. हें पळय खंय तावन आयलां? पयशांचो अहंकार ग्रेसकायचो अहंकार. आपशंत आतांत दुडू येता ना आपशंत आयकोन तिमोथीचें पयलें पत्र वचो 6 आनी वर्ल्ड न्हू कितें म्हणटा दुडू वाचो मोगूस 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 9 कितें म्हणटा? पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्याक पातकाक पासांत पिशा आनी लुकसानांत हाडटल्या वंदवण्याक सांपडटात. कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे जावन पयसन गेले. दुडवाचो मोगस वायटाचें मूळ. दुडू आयलो म्हणटा आतां आपशेंत तुजे दोळे तुका दाखयतात वाट.
तुजे हात येयले खुरचुतात खुरसूंक, तुजे पांय येयले ओडटा तुका व्हरूंक. आज दुडून वतलो वचून बारांत बसून दी पळया, दुडून वतलो वचून बरें प्रोफेशन करून दी पळया, दुडून वतलो वचून थिएटरांत सिनेमा पळोवन दी पळया, दुडून वतलो इश्टां सांगाता घेवन इल्लो भोंवून दी पळया, दुडून वतलो वेश्या आसूं या आनी कोण आसूं संबंद दोन जियेता गे पळया. देखून आज भाव भयण मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपान ग्रेस्तांक सत्राय दिता देवाचे उतार. पूण आमी ग्रेस्त जाय जेजू थंय रावून भावार्थांत आमी ग्रेस्त, मोगांत आमी ग्रेस्त, दैवीक जन्मांत आमी ग्रेस्त, दैवीक काकुळतींत आमी ग्रेस्त, त्या दैवीक उजवाडांत आमी ग्रेस्त. देखून वडोला आमी आयकलें मीठ मीठ रूच दिवचें तसलें न्ही रूच काडचें तसलें. देखून सर्ताच्या पातकाचे संदर्भ आसता जाल्यार ते सुकय. आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातन उडय. हाच्या पयल्यान तुका सांगलें न्ही ते एक ल्हानशी काणी. चलतना चलतना पळयले बरे पिके पिके आंबे, दोळ्यांनी पळयले, पळोवन बरो रावलो कितें, पळोवन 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 रावलो मात पांयांनी आपोवन वेले, आपोवन वेले आसतना पळोवन रावलो की उबो रावलो कितें, हात आपशन्स गेले, हातांनी काडलें, काडून हातान दवरून तुमकां दाखयलें गी, तोंडाक लायलें, तोंडांत लावन रावलो की बरें करून रूच पळयली, केलो केलो केलो, खावन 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 दादोशी जालें कोण, भरलें कोण, पोट बरो कोण आंबो खावन पार चिवोन चिवोन आसतना आयलो दांडो खान घेवन त्या रुखासो माली सरसरीत वाजयलें खंय फाटीक, मार पडलो कोणाक, रडलो कोण, रडलो कोण, दाखयल्लो तूं, दाखयल्लो तूं. कुड्डो जाल्यार दिसतालें ताका, दिसतालें, दिसनासलें तो येता आसलें, वचनासलें ताजे हात थंय काडूंक येता आसले, काडिनासल्यार ताका ती सोन खावची संवय येता आसली, मार पडटा आसले, रडोंक आसले. देवाचें कितलें सत पळया. तुजे दोळे तुका पातकाकारान जाता जाल्यार कोंकण काड, तुजे हात तुजे पातकाकारान जाता जाल्यार ते एक काद आनी उडय. दोन हात आसून हेमकोणाच्या उज्यांत लास्ट प्रायज एकच आसचो बरो खंय, नाजाल्यार वय उलपता म्हणटा न्ही. केदाळे आमी दनपारां जेवतना आमच्या मारया ताका इल्लें तीक म्हणजे बरी म्हाका तीक जायना, ताकाय तीक म्हळ्यार जायना. हांगा जेवतना तीक जाल्यार ताका तीकसाण ताणें दाखोवची हांगा हात हात आलो न्हू, तीक जावचे तोंडांत हात उलपाल्ल्या बरी. हांवें तीक आतां म्हज्या तोंडार ते दिसता तुमकां तांबडो तांबडो जाता आनी दोळ्यांतल्यान कारण कारण जाता पळय. पळय हात हाल्लो म्हळ्यार कळ्ळें मू, तुजो हात पातका कारण जाल्यार कितें कातन काड म्हणटा. आतां तूं कातन उडयनाका अशें आलयताय म्हणून मम्मीक सांग तीक नाका म्हणून. आनी पांय, आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता, तुजो पांय तुका बेश्टेच पातकाक व्हरता जाल्यार पातकाक आदारच्या जाग्याक गाडांगा गे बाराक गे वेश्या सरशींग गे आनी कोणा सरशींग इश्टा सांगता आनी खंय खंय वचून तूं तुजो पांय तुका पातकाक व्हरता जाल्यार तो कातन काड. दोन पांय आसून एमकोणाच्या उज्यान तुका उडोवचे प्रास, तोंडो जावन तुवें जिवितान भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. तोंडो जावन तशें बरें. आतां म्हणचे न्ही थोडी साबार कालतन बेड धरता आसता, तांकां उठोवंक जायना, तांकां हात हालनात कांय ना, ते कांय म्हणटात कोमांत आसल्यार बरें आसात. पाता करूंक चान्स आसा तांकां, सांगा. वायट पळोवंक चान्स आसा, वायट आदारूंक चान्स आसा, वायट जाग्यार वचूंक चान्स आसा, देखून ताळे बेड्डार या थोडे फावटी आमी सांगचे आमी कितले भागी. पूण आमी देवाचें उतार जाणा जावन सत जाणा जावन जेजूक लागीं जेजू एकवटांत आसून आ संवसाराक आमी पयस केला. वय पाठ कर संवसाराक पाठ कर, पयस कर देव सारा पयस लागीं सो देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक. आनी कितें कातन उडय म्हणटा जेजू.
आणि तुझो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकण काढ. आज भोवशे आमी चड मोबायल पळोवन कंप्युटर पळोवन आनी कालें पळोवन जो जालें चड पळोवन आमचे दिश्ट गेल्या. देखून आमी कोंकण काडच्या पयलीं तो कोंकण काडटा. देखून दुयी आसल्यार कितले फावटी चश्मा बदलिल्यार चोड्यांक दिश्ट फाटी मेळना. ती दिश्ट गेल्या ते मोबायल पळोवन कंप्युटर परत नाका जाल्यार पळोवन म्हणलें मागीर तेंय समजना आमकां. डाक्टरां तशें येता वो डाक्टर म्हणटा हें चश्मा तो डाक्टर म्हणटा आनी एक चश्मा पुरी कितली 10 चश्मा दवरल्यार हें दिश्ट सोमाना. कित्याक ती कित्याक पाड जाल्या तुजी म्हजी आमची दिश्ट. ओवर यूज म्हळ्यार कळटा तुमकां. खंयचे ओवर यूज जाल्यार कितें जाता. मिक्सी ओवर यूज जाल्यार कितें जाता तुमकां गुत्ता. वाहनी ओवर यूज जाल्यार कितें जाता. देखून पयलींच्या वाहनाक पळय त्या घटण्याक आनी वाहनाक घालून चन्नी मारताले कळ्ळें म्हणटा चेन मारताले कळ्ळें बाय. हां देखून आज समजायची आज कित्याक कशें जालां. कोंकण काड म्हणटा देवाचे उतर. आनी 2 दोळे आसून एमकोडाच्या उज्यान तुका उडोवचे प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजान भितर सरची तुका कितल्याकी बरें. नेंगी हे 2 दोळ्यांनी 2 कितलो आसलो सगळो संवसार पळोवन एमकोंडाच्या बदलाक दोळे नासतना सगळं आमी म्हळ्यार संवसारांत आसतना हांवें सांगलां न्ही हाज्या पयलें कोरिंथांच्या पयल्या पत्रां 5:7 तुमी तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयतात आमी जाल्यार भावार्थाच्या दिश्टीन पळयता म्हणटा सांपोल ऐका. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांची दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय भावार्थाच्या उजवाडान चलता. तो भावार्थाचो उजवाड आमकां लाभला तर तो भावार्थ सांबाळच्या खातीर आमी संवसार पळोवंक वचना संवसार भोवंक वचना. ह्या संवसारांत कितें पण आसा ती दादूस काय जोडूंक वचना. खंयसर आमकां वय देवाचे उतार पळोवंक मेळटा आयकोंक मेळटा तातूंत आमचे दोळे तृप्ती जातात. वय कितें पळया पवित्र पुस्तक वाचा तुमचे दोळे कितले थंड जातात पळय. पवित्र पुस्तकांतले उतार आयकात तुमचे कान कितले हें जातात पळय कितें म्हणटात हळू जातात पळय. पवित्र पुस्तकांतले उतार व्हडल्यान तुमी वाचून पळया कितलो तुमचो ताळो सडेल जाता पळय. ते पवित्र हातान धरून बसा कशें तुमच्या हाताक बळ मेळटा पळय. देखून तो आमी वाचता न्ही द्वितीय नियमांत 6:4 इस्रायला आयक इस्रायला हें पुस्तक कितें कशें आमी वापरचें कशें आमी तें वाचिचें आयका. आयक इस्रायला सर्वेस्पर एकलोच सामसो देव एकलोच तुजो म्हजो आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ह्या जावं तुका फरमायता ती उतरां आतां ही उतरां फरमायल्यान मात्र ती उतरां तुज्या काळजान कोंसून दवर बाळगून दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत सांग. वय वय दुसरें परत नर्सरी रायम शिकोवच्या पयलीं बदलाक हें शिकय पयलें तुज्या भुरग्यांक. तूं घरान बसून आसतना वाटेर चलोन आसतना न्हिदतना वा उठताना ती तांकां सांग. हें देवाचें उतर तांकां परत सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद आनी तुज्या हाताक बांद कपलाचेर एक शृंगार कसो उमकाळाय. पळय न्ही कशें बरयलां तें जाल्यार तुजें म्हणजे आमचें मन ही शांत तुजी काल म्हणटा कुडी हाळू. पूण आमी ह्या संवसाराक पळोवन संवसाराचें आयकून संवसारांतलें कितें उलयता तेंच उलोवन आज आमचें जिवीत जड करून गेलां. आमचे दोळे जड जाल्यात आमचे कानी जड जाल्यात दड्डे जाल्यात आमचे तोंडांतीक बरें नाका जालें बुरशें वायट मेळ्ळें पोजणें मात आमचें सगळें आंग तें कूडूच कितें म्हणटात जड जाता आमकां. जितलें वायट आमचें तें आसा तितलें जड तुका आनी म्हाका आमकां भोगता. कितलें बरेंपण आमचें तें आसा तें नितळ मन आसा तितलें हाळू तुमकां भोगता. हांगा जायते फावटी जायत्यान सांगलां डिलिव्हरीच्या उपरांत कशें भोगता वाऱ्यार उपच्या पाखा बरी. इनरिलिंगा उपरांत कशें भोगता ती आसली जड आई मेळ्ळें बुरशें पळय भायर गेला उपरांत कशें भोगता वाऱ्यार. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही हांवें तुमकां पुग्ग्यांत उदक भरल्यार कितें जाता तें पुग्ग्यांत वारें भरल्यार तसो पवित्र न्हू तुजें तें आसा जाल्यार पुग्ग्यांत वारें भरल्यार बरी हळू हळू उबो नासता वय मू तें पुग्ग्यांत उदक भरल्यार कितें भरल्यार कितें जड जाता वय मू. तशेंच तुजें तें आसा सगळें कुश्टेपण कोठेपण आसल्यार जडाय तुका व्हरता सकलात दवरताय सकलात उरताय सकलात खंय वयरूंक सोडिना खंयच्याय ती वयरूंक सोडिना. आतां कोणी तुमी आसल्यार बरीच आसात दीस वेतना आनी सकलात येता सगळ्यां ती हाजो अर्थ आंगा आनी नितळ जावंक ना.
आंगांनी की नितळ जावंक ना सगळें मन सगळें काळीज चिंताप उतार बोगाप सगळें जड जड आसतना आमी थंय चड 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 दस दर निकत वेता पूण जितलें तुमी नितळ जाता तितलें तुमी वयर वयर येतात हळू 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 जातात देखून तुमकां समजायची मुखार ऐका थंय खावपी किडो केदीस मरना आनी जळटो उजो केदीस पालवना जेजूच्या एकवटांत रावल्यार आमकां ससण्याचें सूख पूण जेजूतान पयस सरल्यार आमकां पळय एमकोणाचो उजो थंय खावपी किडो मरना आनी जळटो उजो केदीस पालवना एमकोण म्हणली ते शिकोन आसा थंय ऐका तातूंत तुमकां सारकें समजता सारना तसलो उजो आनी त्या उज्यांत असल्यार रावान तो आमी उलपना खाली तो उलोवप मात आमकां भोगूंक सोसूंक गंध कसो सारवर तांदूळ पडोवन आसल्यार आमी खाली उलपन आसल्यार बरें कांय जायना आमी गोबर जायना निरंतर ससनाच्या ससनाक तो उलोवप ती दूख कितें म्हणटात आटे विटे सोसूंकूच ताज्या पयलेंच मुखली वळ सांगता आमी उज्यान नितळ जायचें म्हणटा ऐका कित्याक हर एक मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय हर एका मनशाक उज्यान नितळ करूंक आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचो उजो खंयचो जेरेमाया 23:29 सांगता तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचो उजो कितें जावन आसा ऐका मुझे उत्तर उज्या सारखे नाही गाय उज्या सारखे नाही गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते कटवा फुटतले हातोडे सारखे नाही गाय देवाचे उतार देखून हर एका मनशान उज्यांत नितळ जावंक जाय आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता कितें नितळ केलां कोणें देवाच्या उतरान उज्या सारक्या उतरान आतां पाटी निमाणे देखून नितळ जाल्ल्या उपरांत आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ केलां साबार काळतां देवाच्या उतरावरी आमी नितळ जाल्या आतां हांवें तुवें आमी कितें जायचें मीठ बरें वय पूण मीठ आळणी जायत जाल्यार कित्यान ताका करसाण दिवची तुमचे थंय मीठ आसूं दी तेद्वा तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यार हांवें ऑर्डर सांगलें आमी मिठा बरी रूच दिवचें तसं जायचे हाज्या पयलीं जायते फुडें दाखलो दिला मांस 10 किलो आसा मीठ कितलें घालता हांव 12 किलो वय गी 10 किलो मासा कितलें मीठ घालता हांव हांगा 10,000 लोक आसात तुवें आनी हांवें जायचे त्या मिठा बरी 10,000 लोकांक रूच दिवचें तसलें हांगा सगळ्या हॉलांत लोक बसून आसात तुवें आनी हांवें जायचे एक उजवाड आसल्या पुरो सगळ्या तूं हॉलांत उजवाड सगळ्यांक पळोवंक मेळटा आतां हांगा सगळो उजवाड आसा वय मू सगळ्यांक एकाच रितीन आसा की ना थोड्यांक इल्लो चड थोड्यांक इल्लो उणो गी सांगा वय मू हांगा वारें आसा सगळ्यांक एकाच रितीन वय मू त्याच भशेन तुवें आनी हांवें मीठ जायचें सगळ्यांच्या जिवितांत तांकां रूच दिवचें आसलें आनी ते केदाळ येता केदाळ म्हाका मेळिल्लें तुकाय मेळासे म्हाका मेळिल्लो संतोश तुमकांय मेळासे म्हाका मेळिल्ली शांती तुमकांय मेळासे म्हाका मेळिल्लें रक्षण तुमकांय केदाळ मेळटा जेजूच्या एकवटांत रावल्यार मात आनी जेजूच्या एकवटांत आमी रावल्यार हेरांनी त्या एकवटांत आयल्यार मात तें समजता कोण एकवटांत नात तांकां ते लाभना देखूनच असो एक कितें म्हणटात मनोभाव जोडचे खातीर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जाकोब म्हणटा तुजी ग्रेस्काय तुजी वडविकाय तुजें खाली शिकाप तुजी जानवाय हें सकळ पयस कर म्हणटा ऐका जाकोबाच्या पत्रांत वस्वर 5 आनी वळी 1:6 वयर कितें बरलां ग्रेस्तांक सत्राय आनी आतां मिठांत आतां जावं पुरो हांव आयोडायज टाटा सॉल्ट आनी घालें तुमचें घालें रॉक सॉल्ट म्हण आसा तें सोड्या तें मनशांनी केल्लें वय मू पूण रूच करसात वय मू वय की न्ही देखून आमी कितले ग्रेस्त आसूं कितले दुबळे आसून सगळ्यांचो मनोभाव कितें म्हणाचे सगळ्यां सांगाता एकच सारको आसायचे देखून हांगा ग्रेस्तांक केल्ले सत्राय दिता देवाचें उतर ऐका आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरा खातीर तुमी रडजय आनी विलाप करी जय जर तर आमकां आमी विंगड धरता ना ताचे सांगता म्हाका बरसोंक नाका ताच्या समासान म्हाका रावंक नाका जियोंक नाका ताका म्हजो भाव म्हणून या भयण म्हणून लेखोंक नाका अशें आमी जियेता तर तुमचेर येवच्या अनवरा विशयांत सत्राय दिता तुमचो दुडू कुसून गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या खंयच्याय उपकारा पडचो ना तुजो म्हजो आमचो दुडू भाव भयणीन कितलोसो लोक आस्पत्रेन वळवळोन आसा त्या दुडू वावरीन ते गूण जातात गी मोरान सुकोवन जाता गी दुडू वावरी सगळो दुडू तांच्या आंगार दवरल्यार तांकां गूण करून जाता आज तुजो दुडू तुजें कितें कुसोवन गेला कितें म्हळें तुमचो दुडू कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सांसीन कांतयल्या तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक
माती केल्या ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. आज आमचे ते ग्रेस काय, आमचे वडवी काय, आमचे जानवाय, आमचे किती पदवी अधिकार तेच आमकां विरोध रावतली भाव बहीण. त्या वरवीं आज आमी देवा सयं संबंध वगडायला, त्या वरवीं आमी आमचो संबंध पेल्या सयं वगडायला म्हणलें एक दीस तुका आनी म्हाका कळटलें. आज जायत्या कुटुंबांनी विंगड जाला कित्याक गोबायला मध्ये कारण दुडू वडोलान तुमकां दाखलो दिलो न्ही. बायल म्हणटा म्हाका गोव नाका, गोव म्हणटा म्हाका बायली जाय, म्हाका भुरगीं जाय, म्हाका गरी जाय, सकळी जाय. नाजाल्यार आमी दुडू जोडून इतलें पळय हांवें केलां तें म्हाका फाटीं दी. दुडू असो मोगूसर वायटाचें मूळ. आज त्या दुडवा वरीच हाज्या पयलें जायते दाखले तुमकां दिल्यात. सुरू गोव कश्ट काडून हाडून दिता, बायल्याक बरें काम मेळ्ळ्यार कितले दाखले आसात म्हजे कडेन, रूप दाखले म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. बऱ्याक हाजे कडेन काजार जावन गेले बायल्या गांवाक. थंय तवकरच्या कामांत बरें करून दीस काडटलीं मोगांत एकवटांत. बायले काम मेळ्ळें म्हणटना हाजे गोवा वर न्ही 10 वंट्यांनी चड सांबाळ मेळटा म्हणटा तूं कोण रे पेटो म्हणून सुरू केलें बायलेन गोवाक. असले जायते दाखले आसात. मात्र न्ही ताणें कश्ट करून ताका आपण व्हेलें तें बायल्या गांवाक. थंयसर ताका आनी कोणाची चेंज जाली, वळख जाली, इश्टागत जाली. आज गोव हांगा एकलो गांवांत एकसरो आसा आनी तें बरें करून आनी एकल्या सांगाता थंय. आज भाव म्हयने जायते आसा ताका कारण दुडू, पूण एक दीस कळटलें तुजो दुडू तुका तुज्या दुखा कारण जाता. कितें तुजी प्राय तशेंच उरता गी, तुजी सोबाय तशेंच उरता गी, तुजें तरणाटपण तशेंच उरता गी, हात पांय पडनात गी. म्हाका काल एका भयणीन एक सवाल केलें, वगी फादर बापायच्या पातकाची शिक्षा भुरग्यांक पडटा गी, बापायचो गुन्यांव भुरग्यांक. हांवें सांगलें वय तिसऱ्या पिळगे पर्यंत पडटा म्हण देवाचें उतर सांगता. वय गी हो तरी वय फादर तशें बगता म्हाका म्हजो गोवी तसोच आसलो, आतां पोती तसो जाला. गोव तसोच आसलो आतां पोती, ताजो पोती तशेंच जातलो म्हळ्यार. बरें लांदय बापायच्या गुन्यांवा खातीर भुरग्यांक केदाळ पर्यंत तिसऱ्या पिळगे पर्यंत. म्हणजे त्या कांतारांत आसा न्ही गे, जाणां जा मनशा देवाक तुज्या, सर्गांनी संवसार आसो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी. रसनारा कोणी सांडून रसनाची पुजा करीत पडतलो शिराप तांचे तिसरे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक, केदींच तांकां लाभाशिना शांती ह्या संवसारांत. जाणां जा मनशा देवाक तुज्या, सर्गांनी संवसार आसो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका. देखून ग्रेस्त म्हणून दुडू आसा म्हणून पदवी अधिकार आसा म्हणून हेरांचेर जुलूम चलयनाका. मुखार ऐका. अंत लागीं पावलेल्या ह्या काळार तुमी दिरवीं पुजयल्यान. पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. कितल्या जाणांक आमी अन्याय केला जाल्यार तो अन्याय आमकांच पाटी मारता बाबीनो. एक ल्हानसो अन्याय जाल्यार एका काळार तुका पाटी मारता. देखून एका ल्हानशा एका पयशाक कोणाक अन्याय करूंक वचनाकात. देखून कामेल्याची कितें कूल दिवंक आसा वेळार दिया म्हणटा देवाचें उतर. पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता. कोणा विरोध कसल्या पाताक केला ते हर एक पाताक आमचे विरोध सरस्प्रा देवाक बोब मारता. आणि तांच्या हाल अहवालाचे शब्द फौजींच्या धनियाच्या कानान पडले. दुबळ्या धाकट्यांचे रडणे रुदान तांची बोब तांचे मागणे धनियाच्या कानान पडला म्हणटा देवाचे उतर. देखून तुमकां कोणी कश्ट दिता जाल्यार काल तो भाव नाशियो म्हणजे सशियो म्हणालो राती फादर हांवें ती केस पाटी काडल्या म्हाका ताणें कितले लाखांचे लुकसाण करून गेला तो. ती बोट म्हजे कडेन कान घेवन म्हाजी माशलेची दरची बोट कान घेवन आतां 6 वर्सां जालीं. आतां खंय गेला म्हण ताजी येना खबर ना. पूण हांवें ती जेजूच्या नांवान ती केस पाटी काडल्या. तूं खंय आसूं दी कितेंय करून दी पूण ताका अन्याय केल्याक बरकत आसा. 1 लाखाक न्ही सुमार 40 लाख गी सडत. हांगा 40 लाख मात्र न्ही तुवें ल्हानशा संगती दी जावन तूं विश्वासी नाय तर
त्या दुबळ्या धाकट्यांची कोणाक अन्याय जाला तांची भोव सरस्पराच्या पांयातळा पावतली. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशालयेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाड्या बरी सरबेन वाडोवन समाराच्या दिसाक आयती केल्या. इल्लीशी सूख केल्या जाल्यार ती आमकां कांतेची भाव बरी. कोणाक इल्लोसो अन्याय केला जाल्यार कोणाची इतले आमी लुटला जाल्यार कोणाक एक फट मारून आमी कितेंय आमी आडवाट दाखयल्या जाल्यार तें तुका म्हाका आमकां कांतय जाय. तितून पर्यंत भाव भयणीन आमकां संपूर्ण तरान आज देवाचे उतर उलो दिता. आमी जेजू सारकें मौन आपणाय जाय. सगळ्यांचे बरेपण आमी आशे जाय. जेचे एकवटान आमी रावा जाय. त्या दाळ मात्र कोण ताज्या पक्ष असो म्हण कळटा ताज्या पक्षांत आसा म्हण समजता. देखून असलें जिवीत जेजूच्या एकवटांत रावन जेजून आदारलें तेंच बरेपण आदारूंक मात न्ही सगळ्यांक एकाच रितीन समाभाव म्हणटा आमी भाव भयणीच्या त्या एकतारांत जियोंक देव तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार आयकल्ल्या हर एकल्याक खऱ्या निजा देवाक वळखल्ल्याक जेजू सोमी म्हूण स्विकार केल्याक ते भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक जोड दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.